भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत 147 उडी 13 आणि 14 आज आमकां उतार म्हणटा. साम 147 वर्स 13 and 14 मोगाचे न्हू देवाच्या उतरांत आमकां सखत आसा. बळ मेळटा कृपा मेळटा. आमी सदांच देवाच्या उतरां नियळटा आसतना आमचे शिरेक बळ मेळटा. आमची जाणवायेन भरता वायटा पाठ करूंक शकतले हांव. हर एक दीस देवाचे उतर वाचता आसतना ते परतन परतन म्हणटा आसतना ते अनुभव करता आसतना आमच्या मोतीन कितें वायटपण आसा सगळें भायर वचूंक जाय. देवाचे उतर आमकां नितळाय मेळटा. देवाचे उतर आमी पवित्र जाता. देवान उलयलें सगळें जालें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां म्हणटा. उत्पत्ती पुस्तकांत पयली वळी आमकां म्हणटा पळया. देवान म्हणलें उजवाड जावं. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 3 उत्पत्ती पुस्तकांत 22:1 पळया. देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवान म्हणलें उजवाड जावं उजवाड जालो. आज आमच्या जिवितांत तेच उतार देवान फरमावंक जाय. आज आमी उजवाडान जियेचें तसली जावंक जाय. परतून दुसरें देवान जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 6 उत्पत्ती पुस्तकांत 22:1 म्हणटा. देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करून उदका मध्ये एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. परतून म्हणटा पळय देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करून उदका मध्ये एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. तशेंच जालें. तिसरें पळया जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 9 उत्पत्ती पुस्तकांत एका नवी वळी म्हणटा की देवान म्हणलें आकाशा पंदलें उदक एका सुवाते जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. परतून म्हणटा देवान म्हणलें कोणे देवान म्हणलें आकाशा पंदलें उदक एका सुवाते जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. तशेंच जालें. जेजू 38 वर्सां ताळ्या देगेन त्या पडून आसल्या त्या व्यक्तीक म्हणटा की घे तुज्या हातून चल तुज्या घरा. तशेंच जालें. तशेंच जालें. लाजरस मरण पावन 3 दीस तिची कूड कुसून आसली. जेजू त्या फोंडाच्या मुखार म्हणालो लाजरस भायर ये. आनी तशेंच जालें.
पेद्रू आनी जुवांव त्या मंडपाच्या मुखार बसल्या त्या थोंट्याक म्हणटे आमचे रुपये ना भांगार ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल आनी तशेंच जालें. आज तुझ्या आनी म्हज्या तोंडांतल्यान बरे उतार विस्वासीपणाचे उतार देवान म्हणलें जेजून म्हणलें आनी तीच पदवी आज तुका आनी म्हाकाय देवान दिला. तुज्या घरान आज तुवें म्हणून जावं बरें आमच्या घरान बरें जातलें. आज तुजे बिजनेस बरें जावं बरें जायचें. तुज्या घोवाक तूं बरो आनी तुवें बरेंच अनुभव करची तो बरोच सदांच जावं दी. तुज्या बायल तूं बरें आनी तें बरेंच सदांच तुवें अनुभव करची. तुज्या बायलेचे बरे गुणच दिसान दीस दिसून येवं दी. तुजी भुरगीं चड उणें करता जाल्यार तुजी भुरगीं बरी आनी बरें तेणी जायची आनी दिसान दीस ती बरेपण अनुभव करून दी. त्या खातीर बऱ्या देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, स्तुती करया, हगोळसया, वंदया कित्याक तो बरो काकुता दयाळ. बापा तुकाच आमी अर्घ दिता. बापा तुज्या उतरान एका उतरान सगळें जाला. बापा तेच उतार ह्या दिसांनी हर एक दीस आमी उसारते आसा वाचते आसा. बापा आनी त्या उतराची दैवीक सकत आमी अनुभव करून घेतला. बापा आज तुका आमी अर्घ दिता. बापा स्तुती करता, वाकणटा. हर एक दिसा तुज्या उतरान आमकां जाग दिताय, धैर्य दिताय, बळ दिताय. बापा सगळ्या वायटांतावन तूंच आमकां निवारते. त्या खातीर काळजांतावन तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. पळा साम 147 वर्स 13 म्हणटा कित्याक तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें घट केलात. एक वाचया आमी साम चॅप्टर 147 वर्स 13 वाचया. कित्याक तुझ्या दारवाटाचे आडंबे ताणे घट केल्यात. कित्याक तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें घट केल्यात आणि तुझे भितर रावतेल्या आनी भुरग्यांचेर ताणे तुज्या भितर रावतेल्या भुरग्यांचेर ताणे आशीर्वाद घाला. ताणें आशीर्वाद घाला. तुज्या हांगा म्हणटा तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें घट केल्यात. हांवें सांगलें कित्याक म्हळ्यार खंयचीच सकत तुजें जैत व्हरूंक जावची ना. कालच्या शिकोवण्यान म्हणलें आयझाया 54 वर्स 17 तुजे विरुद्ध खंयची सकत आज वापरूंक येवं दी. ती जैत व्हरूंक जावची ना की तुजो देव तुज्या मदें आसा. ही अखंड भरोसो ह्या दिसांनी आमच्या काळजांत आमी घट दवरूंक जाय. कित्याक थंय तें उसांबळाय, पिडा, कश्ट, दगदूण, इराराय येवनूच आसा. तुवें तुज्या समेत हें बळवंत जावरोंक जाय, बळवंत जावरोंक जाय. तेन्ना खंयची सकत तुजेर आयल्या रे ती तुज्या जैत व्हरून तुका पळोवन चिंता अरे हो घट्ट आसा, हो समेत हें घट्ट आसा, कांयच करूंक जायना. देवाची उतरां तो बळवंत जाला. देवाची तो सगळें तें कळीत आसा. तो आज देवाची उतरां पण जियेते आसा. हे बरें जिवीत जियेत आसा, पवित्रपणान जिवीत जियेते आसा. अस्कत कांय ताणें धांवडोवन सोडला. आतां आनी म्हज्यान कांय करूंक जायना. त्या खातीर तो पयस धांवता. आज आमी देवाची भुरगीं त्या भावार्थान आमी जियोंक जाय. हांव म्हणटा की कित्याक तुज्या दरवटेच्या आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतेल्या तुज्या भुरग्यांचे ताणें आशिर्वादीत केला, आशिर्वाद घाला. तुज्या भुरग्यांचे ताणें आशिर्वाद केला. आज तुजी भुरगीं आशिर्वादीत जावं दी. रिसीव करा. आज म्हज्या मोगाची न्हू आमची भुरगीं आशिर्वादीत जाल्ली जावंक जाय. धैर्य दिसा तुज्या भुरग्यांचे आशिर्वाद मागोवंक जाय. न्ही की भुरग्यांची खोडी काडते रावं नाका. तूं नाका रे, तूं पाडा रे, तूं तसो तूं असो म्हण नाका. हर सकाळी उठोन माग सोम्या म्हज्या पुताचेर लॉयडाचेर आशिर्वादीत कर. सोम्या म्हज्या दुयेर जेनिफराचेर आशिर्वादीत कर. सोम्या म्हज्या पुता जरोमाचेर आशिर्वादीत कर. प्रत्येक रायनाचेर आशिर्वादीत कर. आशिर्वाद देवा ते मागा तुमच्या भुरग्यां खातीर. सोम्या सकाळी तांव सांज मातशें म्हजो भुरगो भायर वता तेन्ना तूं आशिर्वादीत कर, आशिर्वादीत कर. वायटाक सांपड नाशें ताका राग. सोम्या ताका राग. आमच्या भुरग्यांचे आशिर्वाद मागा. आशिर्वाद शिराप न्ही. परतून देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे पळया. आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. वळी 14 वाचया आमी. वळी 14. तुझ्या सीमा भितर तो तुका शांती दिता. तुज्या सीमा भितर तो तुका शांती दिता. आज आमचे सीमा भितर देव आमकां शांती दिता. आणि उत्तम गवं दिवन तुका तो दादोशी करता. उत्तम गवं दिवन तुका तो दादोशी म्हळ्यार दिसपड तो ग्रास. गव म्हणल्यार आज चपाती खाताले उणें, रायस जेवतले चड आसा. बट त्या विशयान म्हणना उत्तम गवं दिवन तुका तो दादोशी करता. म्हणल्यार हर एक दिसा ताच्या बेसांवांनी, ताच्या देण्यांनी, ताच्या कृपेन भरून दिसपड तो ग्रास तुजो आशिर्वादीत करतालो.
दिसपडत्या ग्रासाचे तो तुका बेसांवांनी भरतलो. तुजो दिसपडतो ग्रास आज कोणी लुटून घेवन वेचत असलो जावचो ना. तुज्या दिसपडच्या ग्रासाचेर देव वर्ती बेसांवां देवयतलो. तुजो दिसपडतो ग्रास देव आशीर्वादीत करतलो. तुवें हातागेलची कामां ती पोतां पावतली. प्रत्येक तरान आज तूं ऋणकारी जावचो नाय. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 म्हणटा की तूं एक रीण दितालो व्यक्ती जातलो. म्हळ्यार तुज्या काळजांतून आज दितालो व्यक्ती जातलो म्हळ्यार तितलो आशिर्वाद देव तुज्या जिवितान घालूंक तयार आसा. आज परतून म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाचें साम 146 वर्स 5 पळय. साम 146 वर्स 5 वाचया आमी. जाका जाकोबाचो देव आधार जाका दिता, जाकोबाचो देव आधार दिता, जो सर्वेस्पर आपल्या जो देवाचेर सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो खरोच बागी वळी वाचया आमी. कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी कित्याक संसार. त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे हांगा म्हणटा. कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे देवान रचला. आनी तो देव हर एक दिसा तुका आशिर्वादीत करते आसा. आतांच म्हणलें ते जावं सुरू जालें. आतां वळी म्हज्या मोगाचें 7 म्हणटा की आमकां दग्ध भोगतल्यांक तो नीत करून दिता. दग्ध भोगतल्यांक तो नीत करून दिता. पळय लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 पळय. लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 हे नीती करताच्या प्रत्येक नीती करताच्या विशयांत आनी विधव स्त्रिये विशयांत बो अपूर्बायन त्या सुवातेर जेजू एक वापर सांगता आसा. लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 आमी वाचया. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतले. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्यांक आपल्या विंचलेल्यांक आपणे आपले आपणे विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गय. नीत करून दिवचो ना गी. ते सगळे वाचल्यार तुमकां कळटा अपूर्बायन कळटा. म्हज्या मोगाचें आज देव नीत करून दिवचो ना गी. कोर्टान 15 वर्सां केस आसा. तुज्या जाग्याच्या विशयान आनी कोणें केस केला. आज आपणाक विसरल्यांक तूं जर सोम्या ही आस्त म्हाका नाका. मुकल्या विशयान मुकल्या भावा विशयान भयणी विशयान म्हाका रागी नाका. आज हांव राजी जाता म्हणलें वयस जाल्यार देव तुका नीत करून दिवचो ना गी. एकडे उदास कर. अशें मोगाचें न्हू. परतून आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर हांगा दुसरें उतार आमकां म्हणटा की भुकेल्ल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. पळया साम 146 वर्स 7 दुसरी वळी म्हणटा की भुकेल्ल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. पळया मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 13 to 21 आमी वाचता जाल्यार 5000 लोकांक म्हज्या मोगाचें जेजून जेवण दिलें. कित्याक ओड संख्यो देवाची उतार आयकूंक जेजूच्या भोंवतणी वेडो घालून रावले आनी तांचे भितरले ताण पळोवन जेजूचे काळीज कणवळले. जेजूचे काळीज कणवळले आनी जेन्ना तांकां खाली हातान वचूंक दिवना ताची भूक ताण जेजू कळीज जाली. सगळ्यांत दादूशी उंडे ताणें दिले. पळय म्हज्या मोगाचें कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. परतून आमकां म्हणटा की साम 146 वर्स 8 म्हणटा की सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता. कुरड्यांचे दोळे उगडता. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 27 to 29 पळया. 2 जाणां कुरड्यांचे दोळे जेन्ना बोबमान उलो मारता आसतना जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर आमचे दाय काय म्हणटा आसतना जेजून तांच्या दोळ्याची दिश्ट तांकां फाटी दिली. परतून म्हणटा आमकां देवाची उतार भागवाल्ल्यांक नीट उबी करता. जेजू म्हणटा की भागवाल्ल्यांक नीट उबी करता. लूक चॅप्टर 13 वर्स 10 पळया. 18 वर्सां पाटीच्या काळान भागवाल्ल्या त्या स्त्रीक जेजू नीट उबी केली. हे सगळ्या देवाच्या उतराचेर आज पातयणी दवरया. म्हज्या मोगाचेर भरोसो दवरया आनी मागया आयच्या दिसा देव आमकां जणिकल्यांक नीट उबी करतलो. सगळ्या वायटामध्ये कश्टामध्ये अनवरामध्ये ताच्या उतराचेर आज हांवें बरोवस दवरून ह्या गायनांत हांवें भाग घेत आसतना देवाक अर्घ दिवया. ताका स्तुती करया. ताका वाखणया. हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकया आनी ताका आमी अर्घ दिवया. जीवित स्वाडायता
जेवता अत्रेगनाय गाता मोकार तू जेवता भक्ती सदा पाळटा दैविक तू जेवता अत्रेगनाय गाता मोकार तू जेवता भक्ती सदा पाळता सासनाचो जीव दिवचे उतर भोमोगाचे आत्मिकान वागोचे उतर सोम्या तुझे सासनाचो जीव दिवचे उतर भोमोगाचे आत्मिकान वागोचे उतर सोम्या तुझे दैविक तुझे उता अत्रेगनाय गाता मोकार तुझे उता भक्ती सदा पाळटा दैविक तुझे उता अत्रेगनाय गाता मोकार तुझे उता भक्ती सदा पाळटा. Good morning. Praise the Lord. I, Greta Chettiar from Bombay. In the month of June, I had asked for the word of God to buy a new house and for the sale of an old house. Brother Prakash and his team had given me the word of God, which I was continuously repeating. This month, I was able to purchase my new house and I was able to sell my old house. I would like to thank Brother Prakash and his team for continuously praying for me and my intentions. God bless them. And I would like to thank Jesus Almighty, Holy Spirit, for blessing me with God's grace for this new house. Ave Maria. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश हांव लिली बर्नाड उलयतां. म्हज्या सुनीक एक बरें काम जाय आशिल्लें. ताणें म्हाका मागोवंक सांगलें. सदां हांव मागतलीं. एक दीस ताका इंटरव्यूक आपयलें आनी त्या इंटरव्यूंत ताका पास जावंक जाय आशिल्लें. तें बारीक कश्ट पडटालें. देखून हांवें तुमकां एक पॅटिशन बरोवन गेलें. तुमी म्हाका दिलें 9:9 Psalm 18:2 Psalm 46:1. हें सदां हांव दनपारच्या मागणार हांव वाचतलीं. देवान ताका बरें काम फोव केलें आनी तें इंटरव्यूक पास जालें. हेजे व्हडलें अजाप केल्या देवाक हांव काजरांतोन अर्घ दितां आनी सदांच तुमच्या बला खातीर तुमच्या टिमा खातीर मागल्याक उपकार बावडटां. देवाचें दराळ आशिर्वादा तुमचेर पडून देवा लागीं मागतां. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परास सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजें नांव शलेटा. हांव मँगलोरतान उलयतां. देवान म्हज्या डॅडीच्या जिवितान केल्ल्या आजापा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां आनी साक्ष दिवंक गलाय केल्ल्याक देवा कडेन बोगसणे मागतां. म्हज्या डॅडीक हार्टांत स्टंट घाल्ले. स्टंट घाल्ले समज जायनासतना ब्रिदींग प्रॉब्लम सुरू जाले.
ताच्या उपरांत परतून ताका ॲडमीट केले आनी डॉक्टरान सांगलेले ताचे हार्ट केवल 35% मात्र पंप जावन आसा म्हूण. आमी सर्वांनी देवा कडेन मागले आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगले आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले ते आमी सर्वां कुटुंबांची रिपीट करनासले हांव. 2 दिसां उपरांत डॅडीचे ब्रिदींग प्रॉब्लेम उणे जाले आनी आतां तो बरो आसा. येदे व्हड अजाप म्हज्या डॅडीच्या जिवितान केल्ल्या देवाक अर्घ आनी होगळाप सदां काळ. देव बरें करूं ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे खातीर मागल्या पासून. देवान म्हज्या जिवितान सबार उपकार केल्यात. देवाक जावं अर्घ सदां काळ. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव वेर्सन मनीस उजिरेंतून उलयतां. म्हाका एग्जामार बरे मार्क्स येवंक म्हज्या मम्मीन पिटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांव आनी म्हजी मम्मी ते रिपीट करत आसल्या आनी म्हाका बरे मार्क्स आयले आनी म्हाका जनरल प्रोफिशन्सी मेळून म्हाका स्टेजीर रावयले. हांव अर्गांचे धन्य देवाक म्हाका बरे मार्क्स हाडल्याक आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तिच्या टिमाक म्हज्या खातीर मागल्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमी उक्ते दवरया. मोगळा बाप्पा, तुका आमी अर्घ दिता, तुज्या सर उतराक तुका आमी दिन वाचता. बाप्पा, आज मागता इस्रायलाच्या सगळ्या भावण्यात आनी कुशिल्या सगळ्या राष्ट्रा खातीर मागता. समाधान त्या स्वते प्राप्त कर बाप्पा. उसांबळाय झगडे झूज हे सगळे अनवरां थंय तर पयस वचून दी. थंयच तांचे मदें समाधान सुद्दां तर जावन राव बाप्पा. आज किती ते कश्टान आसा, दुखान आसा. आमची भाव भयणी आज काम नासतना आसा जावं फुरो, इरारान आसा जावं फुरो, बेजार आसा, खंतीन आसा जावं फुरो, तांकां समाधान लाभय बापा. तांकां बुजवण असो देव तूं जालो, सगळ्या वायटांतून तांकां निवार म्हणून तुज्या लेगी परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे बारहेनान रितीराचे शेड्यूल अशें आसतलें. फेब्रुवारीच्या 20 तारखेर मंगळार ट्यूजडे संजे 7 वरां तावन 9:30 वरां पर्यंत सेक्रेट हार्ट चर्च मनामा ह्या सुवातेर रितीर आसतले. फेब्रुवारीच्या 21 तारखेर बुधवारा वेनसडे संजे 7 वरां तावन 9:30 वरां पर्यंत रितीर सेक्रेट हार्ट चर्च मनामा ह्या सुवातेर आसतले. फेब्रुवारीच्या 22 तारखेर ब्रेस्तारा थर्सडे बारेनान रितीरेचो 11 दीस जावन आसा. संजे 7 वरां तावन मिडनायट 12 वरां पर्यंत सेक्रेट हार्ट चर्च मनामा रितीर ह्या सुवातेर आसतले. बारेनांत आसली भाव भयणी येया आनी त्या सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच फेब्रुवारी 23, 24, 25, 23, 26 आनी 25 तारखेर विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी ह्या सुवातेर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. 7 सोनवारा आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर सुरू केला. 24 फेब्रुवारी येवचे सोनवारा 4 सोनवाराचे नायट विजील आसतले. नायट विजील राती 11 वरां तावन फांत्यार सकाळी 5 वरां पर्यंत आसतले. सकाळी 4 वरां तावन 5 वरां पवित्र मिसाचे बलिदान आसतले. ह्या नायट विजिलांत जेजू सांगता एक रात खर्च करूंक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. तशेंच 25, 26 आनी 27 फेब्रुवारी आयतार, सोमार आनी मंगळार इन्फंट मेरी चर्च काटी पडला रितीर ह्या सुवातेर आसतले. अर्गावाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. रितीराची टायमींग अशी आसा. आयतारा 25 तारखेर संजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. सोमारा आनी मंगळारा 26 आनी 27 फेब्रुवारी रितीर संजेर 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. फेब्रुवारीच्या 25 तारखेर आयतारा ह्याच डिवायन मसीच्या यूट्यूब चॅनलार 2 वरां तावन 4 वरां विशेष मागणे आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगता मेळून आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव डायना सिद्धकट्टेतावन म्हज्या भुरग्याक नोव्हेंबर 8 इस्कोलांतून घरा येताना रिक्षा लागून मार्गार पडून मार जाल्लो. लक्षिला दोतोरा दाखयलेल्या वेळार काना लागसर मार आसा देखून स्कॅना खातीर फादर मुल्लार हॉस्पिटलाक वचूंक सजेस्ट केलें.
आनी ह्या मध्ये तो साबार पावटी वंकलो हें पळोवन आमकां मस्त भिरांत दिसलें. तक्षणच हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागण्याक रिक्वेस्ट धाडलें. इमिडिएटली डिवायन मर्सी ग्रुपान मागणें बसयलें आनी देवाचें उतार रिपीट करूंक सांगलें. सर्वांच्या मागण्या वरवीं स्कॅन आनी हेर रिपोर्ट नॉर्मल आसून पांयांक मात्र ल्हान फ्रॅक्चर आशिल्लें. आतां तो बरो आसा. पांयांची दूख उणी जाल्या. कसल्याय चड बादाक जायनासतना म्हज्या भुरग्याक येद्या व्हड्या अवघडांतल्या राखून व्हेल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. साबार जाणांनी ताचे खातीर मागलां. सर्वांचो उपकार बावडटां. देवाच्या उतराच्या सक्तीचो अनुभव करून आमचो भावार्थ घट करच्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं. तुमचें मिसांव मुंदरण व्हरूं. देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं दी म्हूण मागतां. साबार उपकार देवान म्हज्या जिवितांत केल्यात. धन्य देवाक जावं अर्घ आनी होगळाक. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरसान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक हांव अर्घ दितां. हांवें एका भयणी खातीर मागिल्लें. ताच्या डिप्रेशना खातीर, मायग्रेना खातीर, तकली फोडाफोड्या खातीर ताका न्हीद पडनासली. तशें आतां ती संपूर्ण बरी जाल्या. ताका काळजांतावन देवाक अर्घ दितां आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हजो भाव म्हज्या कुटुंबांत रावून मस्त कश्ट सोंसून आसलो आनी म्हज्या कुटुंबाची कोणूय ताचे कडेन उलयनासली. म्हळ्यार तो मस्त डिस्टर्बन्स आसा. तो एक टायप मानसीक जाला म्हूण सांगून आतां म्हज्या कुटुंबाच्या हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून ताचे पासून मस्त मागणी केलें. आतां सगळीं ताचे कडेन बरें करून आसात. देवाक जावं हरकां महिमा आनी होगळा पूर. हालेलुया. सान म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांक हांव सदांच म्हजें पेटिशन घालतालें. म्हज्या दोळ्याचें कॅटरेक्ट ऑपरेशन बरेपणी जावन आतां म्हजो दोळो बरो आसा. तशेंच म्हज्या घोवाक हार्टाचो प्रॉब्लेम आसलो. तो आतां मात बरो आसा. म्हजी धूव ऑस्ट्रेलियाक PR विजाचेर ताच्या फॅमिली सांगाता बरी करून पावली. म्हाका वर्टिगो आसलो आतां कमी आसा. म्हजी पांचवी टेस्टिमनी म्हज्या भावाच्या पुताचें जमनीचो प्रॉब्लेम आसलो. ताच्या पासून हांव मागतालें. तो प्रॉब्लेम आतां सॉल्व जाला. हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा देवाक. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांचो वावर चडूं आनी वाडूं म्हूण हांव देवा लागीं मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया.